बारूक सो आवेसूर. देवा मुखार तुमी पातोक केला देखून नेबुकदनेझर बाबिलोनियेकारांचो राजा तुमकां कोयदी करून परदेसान व्हरचो आसा. बाबिलोनियेक पावतोच थंय तुमी जायतीं वर्सां 7वी पिणकापुर्यान रावतल्यात. त्या उपरांत हांव तुमकां थंयसरली शांतीन परतून हाडटलों. आनी आतां बाबिलोनियेंत रुप्याचे, भांगाराचे आनी लांकडाचे केल्ल्या देवाक खानार मारून व्हेल्ले तुमी देखतल्यात. हे देव ओन बावडत्यांक भिरांत घालतात. जेन्ना तांची भोजणारां फाटल्यान आनी फुडल्यान तांकां पांयां पडूंक येतात तेन्ना चोत्राय दवरात. तांचे भाशेन चलूं नाकात. तांच्या देवाची कसलीच भिरांत धरूं नाकात. परतेंच जाल्यार तुमच्या काळजांनी अशें म्हणात, धुनिया तुका एकल्याकूच आमी पांयां पडूंक जाय, कित्याक म्हजो दूत तुमच्या सांगाता आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. मुर्तीकारान तांकां भांगार आनी रुपें काडलां आनी तांच्यो जिबो जोगजोगीत केल्यात. ते कुडे देव आनी तांकां वाचा ना. होलोनकारांक आशेतल्या चेडवाक जाल्ले परी हो लोक भांगार घेवन आपल्या देवांच्या माथ्यार घालूंक मुकूट करतात. केन्नाय पुजारी लिपचोरयां आपल्या देवांचें भांगार आनी रुपें चोरून व्हरतात आनी आपल्याच फायद्याक वापरतात. आनी त्या भायर देणगी कशी देवळांच्या देवदाशींक दितात. रुप्याचे, भांगाराचे आनी लांकडाचे केल्ल्या आपल्या देवांक ते मनशां भाशेन न्हेसयतात. पूण जांबड्या जुब्यान तांकां न्हेसयल्या उपरांत पुर्यान आपणाक कोलोम ओ रोंटो येवंक दिना जावंक ह्या देवां कडेन घडोना. त्या भायर तांचीं तोंडां फाफडून पुसूंक जाय, कित्याक देवळांतलो धूल तांचेर दाट बसलोलो आसता. एका प्रांताच्या राजपाला भाशेन एक देव आपल्या हातांत एक बेतकाठी धरता, तरी आपणाक अपमान करतल्यांचो जीव काडूंक तो शकना. दुसरो कोण देव आपल्या उजव्या हातांत तलवार आनी कुराड धरता, तरी झुजांतलो ओ चोरांच्या हातांतलो आपणाकूच निवारूंक ताच्यान जायना. हातून ते देव न्हयच म्हूण स्पश्ट कळोन येता. तांकां भिवूं नाकात. जशें एक चालतें आयदन एकदां फुट्टूच कित्याकूच उपकारना, तशेंच हे देवळांनी बसयल्ले देव. देवळांत भितर सरतल्यांच्या पांयांनी उपता ती धूल तांच्या दोळ्यांनी भरल्या. चोरांनी तांचीं देवळां नागोयना जावंक तांचे पुजारी तांकां दारवटे, कुलपां आनी आडामे घालून तीं घट करून राखतात. आनी जशें मेजाचेर अपमान केल्ल्या कोयद्याक मोरनाचें फर्मोण पडलोल्यान भोणकोणीत घट राखून दवरतात, तशेंच ह्या देवाक तसल्या देवळांनी कोयदी कशे घालून तांची घट राखण करतात. ते आपणाकूच गरज ताचे परस चड दिवल्यो देवांच्या मानाक पेटयतात, तरी तांकां एकूय दिवली दिसना. देवळाच्यो पाटयो भितरल्यान खावून वेतात. तांचे सारके हे देव. जमनींतली वाळती भायर सरता आनी तांकां खावून खावून पोकोरतात आनी तांचे नाजूक कोपडेय खातात, आनी तरी हाची तांकां कांयच खबर ना. तुमचीं तोंडां देवळांतलो भायर सरून येता त्या धुंवराक लागून काळी कीट जातात. पाके, शेरकां आनी सगळे तरेचीं सुकणीं आनी माजरां पुर्यान तांचे कुडीर
आनी तकलीर बसतात. हें सगळें एक देव न्हय म्हूण दाखोवन दिता तांकां तुमी भिवूं नाकात. पळोवंक सोबीत सुंदर दिसपाक तांच्या आंगाक भांगार काडटात, पूण कोणूच तें साफ करिना जाल्यार तें झगझगूंक पावचेंच ना. त्या देवाक आकार दिल्लो तेन्ना पुर्यान तांकां कांयच बोगो नासली. कितलीय किंमत दिवन तांकां विकते घेतले जाल्यारूय तांचे भितर जिवाचो स्वास नाच. तांच्यान चलूंक जायना, देखून तांकां मनशाच्या खांदाचेर उखलून व्हरचें पडटात. हे परी आपणाक मोलूच ना म्हूण ते दाखयतात. ते भूंय पडटा जाल्यार तांकां नव्यान उबे करचे पडटात. देखून ह्या देवाक भोसतात तांकां उणेपण भोगता. एकदां तांकां उबे करतोच आपणाचेच वस्तोंगी तांच्यान फुडें पावड मारूंक जायना. ते वांकडे जातीत जाल्यार ते आपुणूच नीट उबे जावंक शकनात. तांच्या फुड्यांत धानां दवरलीं वो मेल्ल्यांच्या फुड्यांत तीं दवरलीं तें एकूच जालें. त्या देवाक भेटयल्लीं बलिदानां तांचे पुजारी नव्यान विकतात आनी तांचो फायदो आपूण व्हरतात आनी तांच्यो पाटी बोलयांचें थोडें मांस मिठाक मारूंक दवरतात. पूण गरीबांक वो निरादऱ्यांक कांयच दिनात. बलिदानाची खबर केल्यार म्हयन्याचे जाल्ल्यो बायलो आनी पोरसूद जाल्ल्योय बायलो ह्या बलिदानाक हात लावूंक पाटी सरोनात. हें सगळें पळोवन ते देव न्हय म्हूण तुमकां कळोन येता तांकां भिवूं नाकात. खरेंच बायलो ह्या रुप्याचे, भांगाराचे आनी लांकडाचे केल्ल्या देवाक भेटोवण्यो करतात जाल्यार खुशेन कशें म्हूण तांकां देव म्हूण लेखूंक जाता. तांच्या देवळांनी पुजारी बसून रावतात. तांचीं वस्त्रां पिंजल्यांत, मातें आनी खाड तासल्यांत आनी ते आपलें मातें धांपिनात. मेल्ल्यांच्या उगडासाक केल्ल्या जेवणार करतात तशें ते आपल्या देवा मुखार भोबो आनी किंवच्यो मारतात. हे पुजारी आपल्या बायलांक आनी भुरग्यांक न्हेसोवंक देवाचे कपडे काडून व्हरतात. ह्या देवाक कोणूय वायट वो बरें करतीत जाल्यार तांकां फावो ती मुजरी दिवंक ते शकनात. ह्या राजाक सिंहासनार चडूंक आनी सिंहासना वयलो देवूंक ह्या देवा कडेन घडना. तशेंच गिरेस्तकाय वो दुडू वांटूंक ते शकनात. कोणूय तांकां एक आंगण करीत आनी ती पाळिना जायत तर असल्यांक खास लावूंक त्या देवाक पदवी ना. कोणाकूच मरणांतलीं सोडोवंक तांकां तांक ना. वो बलिश्टाच्या चोपक्यांतलीं असोक्तांक तांच्यान निवारूंक जायना. ना म्हूण कुड्ड्यांक नदर परतून दिवंक ते शकनात. वो अडचणीक सांपडलेल्यांक पावूंक तांचे कडेन घडना. विधवेची काकलूत करूंक तांच्यान जायना. ना म्हूण अनाथांकूय उदार काळजान ते पावनात. भांगार आनी रुपें काडलेले हे लांकडाचे देव म्हळ्यार पर्वता वेल्या खडपां सारके. तांची पुजा करतात ती लोजेक पडटली. म्हणटोच ते देव म्हूण कोणाच्यान मांदून घेवंक येत वो लेखूं येत. त्या भायर कालदेईकारां पर्यान तांकां मान दिनात. कोण एक मोनो मनीस तांकां सांपडत
आनी ताचे कडेन उलोवंक जायना जायत ते ताका बेल देवाशी हाडटात आनी ह्या देवाक आयकूं आयिल्ले भाशेन ते त्या मोन्याची जीप सुटोय म्हूण पोरातून मागतात। तरी हाचो अर्थ कितें जायत तो सोदून काडूंक आनी त्या देवांक पाट वळूंक तांच्यान जायच ना। इतले अक्कल नासलोले ते बायलो आपल्यो पेंगटाक दोरयो बांदून रस्त्यार बसतात, धुंपा बदला कुंडो लासतात। कोण एक वाटसुरो तांतली एकलेक घेवन वेता आनी तिचे कडेन न्हिदता तेन्ना ती बायल आपली कुशीक आसलोले बायलेच्यो मस्कऱ्यो करता, कित्याक तिका कोणेच विचून काडूंक फावना जालें, तिची दोरी कोणेच तोडली ना। ह्या देवा खातीर करतात तितलें अर्थ नासलोलें अशें तर ते देव म्हूण कोण तांकां मांडून घेयत वो ते देव म्हूण कोण तांकां लेखीत। तांकां थोवयांनी आनी शेटींनी केल्यात, हे वावराडी आपणाक जाय तसो तांकां आकार दितात। ह्या देवाक करतात ते मनीस आपुणूच लांब आवक जिवंक पावचे नात। तांच्या हातांनी केल्ल्यो वस्तू कश्यो म्हूण दिवं जातीत? आपणा फाटल्यान येतात तांकां ते दवरतात, ते सगळें फुटकिरें आनी बेआबरूचें दायज। झूज उप्रासत वो निसंटन येयत तर आपणाक आनी आपल्या देवाक खंय लिपोवन दवरचे ते विशीं हे पुजारी एकामेकाची बूद घेतात। झुजांतले आनी निसंटनांतले आपणाकूच वाटावंक तांचे कडेन घडना जाल्यार ते खरे देव न्हय म्हूण कोणाच्यानूय वळखूंक कशें जावचें ना? फकत लांकडाचें करून तांकां भांगार आनी रुपें काडलां म्हणटच ते फुटकिरे देव म्हूण हाचे वरवीं सगल्यांक कळून येतले। सगळ्यांक राष्ट्रांक तशेंच राजांक ते देव न्हय पूण मनशाच्या हातांचो वावर आनी तांची सवें देवीक कांयच ना म्हूण उकडाबें जातलें। ते देव न्हय म्हूण कोणाक अजून खात्री दिवंक जाय? खंयच्याय देशाचेर एक राजा नेमून बसोंक वो मनशांचेर पावस घालून दिवंक वो आपलेच कारबारी बरे भाशेन चलोवंक वो अनीत वस्तल्याक वाटसुऱ्यांक तांचे कडेन घडना। मळबा आनी जमनी मदल्या कावळ्यां भाशेन ते सारकेच निराधारी। भांगार आनी रुपें काडलेल्या लांकडाच्या देवाच्या देवळांक उजो लागत तर तांचे पुजारी आपणाक आसरो सोदूंक धांवून पार काडटात, पूण ते देव पाटया भाशेन जळोन वचूंक थंयच रावतात। त्या भायर खंयच्याच राजाक वो दुस्मानाक फुडो करूंक तांकां तांकोच ना। अशें तर ते देव म्हूण कोणाच्यान मांडून घेवंक वो सांगूंक जायत? लांकडाचे केल्ले भांगार वो रुपें काडलेले ते देव चोरांच्या आनी लूट मारप्यांच्या चोपक्यांतले आपणाकूच वाटावंक शकनात। बोलिश्ट मनीस तांचें भांगार आनी रुपें चोरून व्हरतात आनी तांकां न्हेसयल्ले कपडेय व्हरून पार काडटात, तरी आपणाकूच पर्यान पावूंक तांकां तांक ना। अशें आसता असले फुटकिरे देव जावचे बदला कोण आपली शक्ती दाखयता तसलो राजा वो आपल्या
दुनियाच्या गोरजांक उपकारता तसलें आयदोण जालो जाल्यार अदीक बरें. ओ असले फुटकिरे देव जावचे बदला घरांतल्यो वस्तू राखता तसलें दार जालो जाल्यार अदीक बरें. फुटकिरे देव जावचे सुवातेर राजवाड्यांतलो एक लांकडाचो खांबो कोण जालो जाल्यार अदीक बरें. सुर्या चंद्रीम आनी नखेत्रां आपलो उजवाड दितात आनी तांकां एक एकल्याक दिल्लो वावर करून ती सगळीं आपणाक दिल्ली आज्ञा पाळतात. तशेंच झगलावणे मारता तेन्ना तें पळोवंक एकदम बरें दिसता. तेच परी वारो सगळ्या देशांतल्यान मारता. आख्ख्या जगाचेर वचात म्हूण कुपांक देव घालता तो हुकूम. कुपां पाळतात आनी पर्वत आनी रान लासूंक वयर थावन धाडलेलो उजो आपणाक दिल्ली आज्ञेक पाळो दितात. पूण ह्या देवाक जावन सुरोपायेन जावं बळान ह्या सगळ्यां कडेन सोर करूंक जायना. ह्या पासत हे देव म्हूण मांडून घेवंक ओ म्हणूंक जायना, कित्याक तुमच्यान नियाय नीत करूंक ओ कोणाकूच कितेंय बरें करूंक जायच ना. म्हणटच ते देव न्हय म्हूण तुमी आतां जाणो देखून तांकां भियो नाकात. ते राजाचेर शिराब ना म्हूण आशिर्वाद घालूंक शकनात. राष्ट्रा खातीर तांच्यान अंतरळार खुणा दाखोवंक जायना, ना म्हूण चंद्रिमा भाशेन उजवाड दिवंक जायना. ह्या देवावन जनावरां अदीक बरीं, कित्याक आपणाक आसरो सोदूंक पळून वचून तांच्यान आपलोच जीव राखूंक जाता. म्हणटच ते देव म्हूण दाखोवंक कांयच पुरावो ना, देखून तांकां भियो नाकात. तांचे लांकडाचे आनी भांगार आनी रुपें काडलेले देव चिबडांच्या पोरसांतले तोडगे ते कोणाचीच राखण करिनात. तेच परी लांकडाचे केल्ले भांगार आनी रुपें काडलेले तांचे देव सगळीं सुकणीं येवन बसतात तसलें बागेंतलें कांटेरी झिलकूट वो काळुकांत उडयल्लें एक दोर. तांची जांबळी आनी ओमोलीक न्हेसोण तांचे पाटीर कोट्यान वेता. तें पळोवन ते देव न्हय म्हूण तुमकां कळोन येतलें आनी शेवटाक ते विरून वेतले. वो देसाक केण्ण्याचो माल जावंक पावतले. त्या भायर कुड्या देवाक पांयां पडनात. तीं मनशां अदीक प्रमाणीक, कित्याक तीं केन्नाच लोजेक सांपडची नात. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.